राज्यांत सध्या कोयराचो प्रश्न आता मळबाक हात तेकोवपाक लागला। फोंड्या वारखंड बांद वाठारांतय तीच गत। पुराय रस्त्यार आनी शेतांनी कोयराच्यो आनी बांदकामाची उरिल्ली माती, गुणे, शिमीट वडयिल्ले पळोवपाक मेळटा। आता हांगा सोनसडो जावचे आदीं फोंडा पालिकेन हाची कारवाय करची, थळाव्यांचें गाराणें। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। ते वारखंडे जे आसा तो बांद आहा, बांदाचेर आसा आनी हांगा तुमी पळयता फाटल्यान शेत आसा। त्या शेता कडेन हांगा जी गार्बेज उडयल्ली आसा, हांगा लोकांनी गार्बेज उडयता प्लस डेब्री उडयता। ही डेब्री जी आसा ती खंयच्या तरी कंस्ट्रक्शना वर्काचे जे डेब्री आहा ती हांगा डंप केल्ली आसा आनी हांगा दोनी सायडीन गाडी दवरल्या, खूब लोकांक त्रास जाता। पूण हांगा जी गार्बेज जी उडयता ही गार्बेज पळयल्यार फाल्यां हांगा परत संसोडो जावपाक शकता, अशी गार्बेज उडयता। आनी हाजेर कोण एक्शन घेतला आतां ते लोक म्हणटा की कोण एक्शन घेतलो, कित्याक हांगा येतल्या वयतल्या लोकांक वास येता, ताका लागून आनी शेतूय बी हांगा परत पुरयता ताका लागून लोक मागतात की हाजेर मुन्सिपालिटीन बेगीचे बेगीन एक्शन घेवचें आनी लोकांक एक सुशेग करून दिवचो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।